की आयज पर्यंत आम्ही सगळे लोक रावलेले, देशाचे सगळे लोक रावलेले की राम मंदिर जावचें अयोध्याक म्हणून. आणि तेच्या लागून आयज तो दीस लागीं पावलेलो आसा, जे 22 जानेवारीक जेन्ना आमचे राम मंदिराची स्थापना जातली. सो तेन्ना आमकां सगळ्यांक खबर आसा तुमकां की येदो व्हडलो दीस आसा आयज ह्या देशान. त्या निमतान आयज सगळी जितली देशान जी रिलिजियस स्थान आसा ते सगळे क्लीन करपाचो जिम्मेदारी आयज आमच्या प्रधानमंत्रींचो उलो मारलेलो आसा. तेच्या लागून सगळे कडेन हो ड्रायव्ह चालू आसा. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आयज आख्खे देशभर नेशन वायड हो टेम्पल क्लिनिनेस ड्रायव्ह चालू आसा. श्री देशाचो आमचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीन जो आख्ख्या देशान जितली आमची देवळां आसा, चर्चीज आसा, मॉस आसा, हे जितले रिलिजियस प्लेसीस आसा थंयसर फूल क्लिनिनेस करपाचो एक आदेश दिल्लो आसा. आनी त्या प्रमाणे आमची भारतीय जनता पार्टी आयज गोवासून सगळे कडेन क्लिनिंग ड्रायव्ह चालू आसा. सगळे देवळांनी सगळे कमिटीज मेंबर, देवळाची जी कमिटीज आसा ते आपले देवळां क्लीन करीत आसा. तशेंच बाकीचे जे सोशल वर्कर जावं बाकीचे पॉलिटिशियन सगळे जे आसा, कावन्सिलर्स बाकीचे, हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून हे सगळे कडेन क्लिनिनेस ड्रायव्ह चालू आसा. हो 22 तारीख पर्यंत डेट दिल्ली आसा. 22 जानेवारी पर्यंत आख्खी देशाची देवळां क्लीन जावची म्हणून. त्या प्रमाणे आमच्या मुर्मा गोवासून आयज कॉन्स्टिट्युन्सीसून आमी सगळ्यांनी हांगा येवन सड्याचेर आमचे साईबाबाचे जे देव आसा तेंची कमिटीज सगळी वांगडा आसा. तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून आयज आमी प्रयत्न केलेलो आसा की हे देवूळ क्लीन करपाचे. इतलेच पुरती न्हू, बाकीची जितली देवळां आमच्या मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती सगळी थोडी क्लीन जाल्ली आसा, थोडी उरलेली आसा. ती सगळी क्लिनिनेस ड्रायव्ह चालू आसतलो. आनी हे आमचे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जे भव्य मंदिर जे आमची आयज पर्यंत आमी सगळे लोक रावलेले, देशाचे सगळे लोक रावलेले की राम मंदिर जावचें अयोध्याक म्हणून. आनी तेच्या लागून आयज तो दीस लागीं पावलेलो आसा, जे 22 जानेवारीक जेन्ना आमचे राम मंदिराची स्थापना जातली. सो तेन्ना आमकां सगळ्यांक खबर आसा तुमकां की येदो व्हडलो दीस आसा आयज ह्या देशान. त्या निमतान आयज सगळी जितली देशान जी रिलिजियस स्थान आसा ते सगळे क्लीन करपाचो जिम्मेदारी आयज आमच्या प्रधानमंत्रींचो उलो मारलेलो आसा. तेच्या लागून सगळे कडेन हो ड्रायव्ह चालू आसा. आयज खूब खुशी भोगली की आमच्या धाकटेशे सड्याचे भागाचेर सगळे जाण आयज हे साईबाबा मंदिराचे क्लिनिनेस ड्रायव्हाक लागून सगळ्यांनी हातभार लायलेलो आसा. हांगले सगळे स्थानीक आमचे रहिवासी जे रावतात तांकांय हांव सगळ्यांक मनान काळजांसून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. बाब संकल्प आमोणकर, तशेंच तेजी भार्या श्रद्धा आमोणकर तेंच्यांनी येवन हांगासर सगळ्यांक मार्गदर्शन केलें. आजचो 22 तारखेक जो आमचो ह्या सगळो संकल्प आसा कितें राम जन्मभूमी संकल्पना आहा दवरलेली आहात मोदीजीन, श्री प्रधानमंत्री मोदीजीन. तेन्ना हो कार्यक्रम सगळो देशभर चलतलो अशें आतां आमच्या संकल्पान सगळें सांगलेलें आहा तुमकां. त्याच प्रमाणे आतां जी उरलेली कार्यावळ आहा ती तुमच्या समोर चालू आहा. तेन्ना तुमकां मागता हांव हाजें हें जें कार्य हातीन घेतलां तेजे कडेन सगळें बरें जावचें आनी सगळ्यांक बरे आशिर्वाद लाभचे ही तुमचे कडेन प्रार्थना आसा.